porsul bugunk येता देवा तुझांचो आदार तुझी मदत मागूंक येता बापाक पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना Bapak putak atmya Vundun महिमा सासना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. खेरीत भशेन तुका आनी म्हाका ह्या मिसा भेटेन वांटो घेवंक फावो केल्ल्या पासत तुका आनी म्हाका जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक दिल्ल्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवया, महिमा ओपुया. तशेंच फावो जाल्ल्या सगल्या बरेपणा खातीर पासत आमकां फावो जाल्ल्या सगल्या बेसांवां पासत जेजूक आर्गां दिवया. ह्या मिसांत आमी कितें मागता, कितें आमी मागूंक आयल्या, कितें आमी ओतरेकता, कितें आमच्या जिवितांत सोदता ते ह्या वेळार जेजूक आमी सांगुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धुरया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ह्या मिसाचे इदेसांव सोपून गेल्ल्या आंतोनियो नोरोना हाका सुर्गीचें सूख आमी मागुया. कसल्या पातकाचे खोत आसा जाल्यार ताचें धुवून काडून सुर्गीच्या देवा बापान आपणाचे वेगीन ताका घेवंक. तशेंच मागुया आयज जोन दीस पाळटल्या पासत मिस Alessandria Dias, Mr. Jose Fernandez, Mrs. Sabina Norona, Rylan Gomez, Anifa Fernandez ही आमची भाव भयणां आपणाचो वाडदीस समोरतात. तांचे पासत तांकां देवान आशिर्वादान बोल्ल्या पुरो म्हूण मागुया. तशेंच सोपून गेल्ल्या पियेदाद पिंटो आनी रुजारिया मिरांदा हांकांय सुर्गीचें सूख मागुया. सोम्या जेजू आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची अगोणीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकोश्टांक आमी सांपडटा. तातली आमकां निवार.
आनी तूंच दयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जो देवा बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार, इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका फायद्याचें तें तुका शिकयता. तुवें ताकूंक जाय ते वाटेंतल्यान हांव तुका चलयता. म्हज्या उपदेशाक तुवें चीत दिल्याय जाल्यार एके नदी भाशेन तुजी कुशलकाय जावंक पावती, आनी दर्याच्या लारा भाशेन तुजें प्रामाणीकपण रेवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची संख्या वाडटी, आनी तिच्या कोण्या इतली तुजी संसद. तुजें नांव म्हजें सोशिल्लें केन्नाच नपयत जातें ना, ताचो नास केन्नाच जातो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सबाब, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. जसो मनीस नश्ट्यांची भूत घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाताक बसना, तो खरोच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो ताळीत आसा. सबाब, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. वावत्या वालेचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काला पोरमोणे जातात फळां, आनी कदीच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कन्यो सुफळ. सबाब, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण नश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावाबीन अशें न्हय. ते कोण जाणय वाऱ्यान उबून वेता तसलें फळ. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नश्ट्याची वाट निसंतनाक पावयता. सबाब, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सोमी येता ताका मेळूंक भायर सरात, तोच तो शांतीचो कुंवर. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांचे उरपोंची कोडे उलोवन जेजून म्हणलें, हे सोस्तीक कोणा लागीं म्हूण हांवें सोर करची. मैदानार बसून आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारून आमी तुमकां गायले आनी तुमी नाचली नात. आमी विलापले आनी तुमी रोडली नात. अशें म्हणलोलें भुरग्यां पुरी ही संसद. तर जुआंव जेवण तशेंच पिवण चाकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटा ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी लोक म्हणटा तो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस.
दोन वसूलदारांचो आनी वायटोव्यांचो इश्ट तर देवाची जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या फळां उदेशी रुजू जावं येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता थंयसर आमी तुमकां गायलें पूण तुमी नाचली नात. आमी विलापली आनी तुमी रोडली नात. जेजू मोगाच्या इश्टानू त्या काळावेल्या लोकांक भुरग्यां भाशेन सोर करता आनी भुरग्यांक कोणें सोर करून तो आमकां सांगूंक सोदता जो हांव बावतीस आयलो जिवीत बदलणेचो संदेश घेवन. तो म्हणटालो जिवीत बदलात, सोमी येवचो जालो, पूण ताचें कोणें आयकलें ना. उपरांत जेजू आयलो काकलुतीचो संदेश घेवन, बोगसण्याचो संदेश घेवन. आनी जेजू म्हणूंक सोदता ताचें कोणें आयकलें ना. प्रितीच्या इश्टानू, आमी जायते फावटी ह्या भुरग्यां भाशेन आमचें जिवीत जाता. आमकां जायतीं भावां भयणां शिटकायतात, कितें करचें कितें न्हय जायतीं जाणां आमकां सांगतात, पूण आमी तांचें आयकना. जायते फावटी आमकां जिवीत बदलणेचो संदेश मेवला, जायते फावटी आमकां काकलुतीचोय संदेश मेवला, पूण तोय आमी आयकूंक ना. प्रितीच्या इश्टानू, आमी आद्वेंताच्या काळार आसा. जेजूक घेवंक आमी तयार जाता. कितें भशेन जेजू आमच्या काळजांनी जल्म घेवंक सोदता. कित्याक उपकारता मोगाच्या इश्टानू, जेजू जल्मलो जाल्यार फकत आमच्या गोट्यांत आनी आमच्या काळजांनी जल्मूंक ना जाल्यार त्या पासत जुआंव बावतिस्ताचो आनी जेजूचो संदेश होत जिवीत बदलात, पातक सोडात, नव्या जिविताक वेंग मारात. आनी हें करूंक एक बरी संदी आमकां ह्या नातालांच्या काळार मेवतली, आद्वेंताच्या काळार मेवतली. तें म्हणल्यार खुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान आमच्या पातकांचें बोगसणें घेवंक वाड्या वाड्यांनी आमी खुमसारां करतले. कितें भशेन हे खुमसाराच्या साक्रामेंताचो फोळ आमकां आमच्या जिवितांत घेवया आनी जेजूक फावो ते परी नितळ निर्मळ काळजान आमच्या जल्म दिवंक प्रयत्न करुया. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय
हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गोरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगोटले. उतरां व्हरत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पुर्बेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गीन तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब दिवन बाबार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो हुंडो खाता आनी कालसीतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभव आनी सोर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागेवन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरमाश्यान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपोटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय त्या जेवणाक आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवाये मोल करूंक आनी सोर्गीच्या देण्यांक लोबदूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार जेजू मुखार थोडोसो वेळ आमी मागण्यांत सारतले. Upkara
जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमचो प्रभू जेसू आमचो सुमी आमचो धोनी आमचो सोडवणदार ह्या वेळार आमची मुखार आसा ताका सगलो मान भोवमान फावो आमच्या सुमयांक आमच्या दोनयांक ह्या वेळार मान बागोवन आमी नमस्कार करुया जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू मोगाच्या भयणी भावांनो दिसान दीस कळटा ना कळटा जेजूची जायतीं बेसावां जेजूचो आशिर्वाद ताचें बरेंपण आमच्या जिवितान आमी अनुभवता तो आमकां आशिर्वादान भरता चलता भोंवतना राखता सांबाळटा पिडारोग बरो करता आमकां पातकांचें भक्षण दिता ह्या सगळ्या बरेपणा पासत ताका आमी दिनवासूंक फावो आनी अखेरीत वेळ आमकां फावो जाला जेजूक आर्गां आनी मोहिमा दिवंक तशेंच आमच्या जिविताच्या देण्या पासत ताका आमी दिनवासूंक फावो आयच्या दिसा जोन दीस पाळटल्या आमच्या भावा भयणाचो उगडास आमी करुया Alessandria Dias, José Fernandes, Sabina Norona, Rylan Gomez, Anifa Fernandes ह्या आमच्या भावा भयणाच्या जिविताच्या देण्या पासत तशेंच जायतीं आमची वळखीची आसतलीं आयज जल्म दीस पाळटात कितलींशींच आमची भावा भयणां काजराचो दीस घोडी पाळटात आसतलीं तांच्या जिविताच्या देण्या पासत तांच्या कुटुंबाच्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया Jivya Devak Vakanta Saglya Kalsan Dirvasa Jivya Devak Vakanta Saglya Kalsan
मोगाच्या भयणी भावांनो, खेरीत भाशेन ह्या वेळार आमी जेजू कडेन हे उपरासलेले परिस्थितीन आदार मागता. ही आवचीत आयिल्ली पिडा, ही उपरासलेली गंभीर परिस्थिती आमकां अदीक जेजूशी येवंक आपयता. तो आमच्या जिविताचो दोनी. कितें बरें कितें वायट तें सगळें तो जाणा. ह्या पासत हे पिडे वेळार ताचोच आदार आमी मागुया. जायतीं आमचीं भावा भयणां हे पिडेक लागून कश्टवतात. आमच्याच गांवचीं भाव भयणां, गोंयची, इंडियेची, अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ ह्या वाठारांनी रावतली आमची भावा भयणांचो उगडास आमी करुया. पिडेक सांपडल्यान तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो कोर म्हूण मागुया. हे पिडेक लागून हे पिडे वेळार वावुरतल्या आमच्या दोतोरांक, नर्सींक, तशेंच हॉस्पिटलांनी वावुरतल्या दुसऱ्या भाव भयणांक जेजूची बोळ, कृपा आनी घोटाय मागुया. हे पिडेक लागून बेकारी वाडल्या. जायत्या आमच्या भावा भयणाची नोकरी वावर ना जाला. जायतीं आमचीं भावा भयणां जेवणा खाणाक लेगून फाटीशीर जाल्यात. तांचो आमी ह्या वेळार उगडास करुया. तांकां आमी जेजूच्या हातांत घालुया. जेजूच्या आदारान, जेजूचे दयाळायेन, जेजूचे कृपेन तांकां ती कितें ओतरेकता, ती कितें सोदता तें तांकां फावो जा म्हूण मागुया. सोर पदवीदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रोसणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडिकाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायन तूं आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्या बेगीनूच बरी कोर म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. तांकां तांच्या कुटुंबाक फावो तो आदार मेळचो म्हूण आमी तुका प्रार्थना उबारता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक एक गुणादीक ओकोत बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकारी आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड दी म्हूण मागता. हें आमी मागणें करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.